South Estevão Sarpanch Smita Sawant was ousted by 4-3 votes in the no confidence motion that was taken up in the Panchayat office on Tuesday. The four panchayats who voted in favor of the motion included Nolasco Menezes, Karishma Montero, Suzette Silveira, and Saira Narvekar. Later, Nolasco Menezes gave details about the no confidence motion. नॉलाश आयज जुंयाची हें आसलेली नो कॉन्फिडन्स मोशन अगेन्स्ट सरपंच तेज्या बाबतीन तुमी 4 जाणां कोणें हें केलें सांग. आमी 14 जाणां आमचे करिश्मा डायस, सुजात सिल्वेरा, हांव आनी सायरा नार्वेकर. मागीर आयज कितें जालें? मोशन इज बीन पास्ट नो कॉन्फिडन्स. कितले वोट्स? 4-3. ओके. कित्याक लागून नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलें? मोशन म्हणजे आमचे तशें ओपोजिशन आनी रुलींग अशें कांय ना. म्युच्युअली ते जावंक जाय आसलें, बट कांय कारणांक लागून तें जावंक ना. पळय एक म्हण आहा, एका दोतोराचें रेशेत तर बऱ्याक पडना, दुसऱ्या दोतोराक एप्रोच जावंक जाय, ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक जाय, तेजे वखद बऱ्याक पडटा जाल्यार पळोवंक जाय. सो तितलीच गोश्ट. आतां फकत चेंज जावपाक जाय. चेंज जावपाक आतां 14 जाणां आहा, 4 ladies are there. ह्या आमचो लेडीज रिजर्व. सो एवरीबडी शूड गेट एन ऑपॉर्च्युनिटी. ते फुडल्या फावटी बसोन तुमकां रोटेशन जाय आसलेलें. कोणूय दुसरो एक आमकां हें जाय आसलो, तें कोणाक म्हणून म्युच्युअली हें करून हें करपाचें. आतां तेणी तो कन्सिडर करूंक ना. तो एक सरपंचाक आतां तुमी हें केलें नो कॉन्फिडन्स मध्ये, हेंच डेप्युटी सरपंचाचेर ना. डेप्युटीचे सद्या आमच्या मनांत अशें कांय ना. आमकां कितें जाय मेन म्हणटा तें डेव्हलपमेंट. मातशी आमची ह्या दोतोराचे रेशेत आमकां बऱ्याक पडोंक ना, बरें डेव्हलपमेंटाचो नेटूय ना. पूण दुसऱ्या दोतोराक एप्रोच जावन तेजे रेशेत बऱ्याक पडटा जाल्यार पळोवचें पडलें न्हू. मेन पंचायत म्हणटा ती कितें, लोक आमकां निवडून हाडटा फॉर डेव्हलपमेंट. नॉर्थ सावथ ईस्ट वेस्ट कितें तर डेव्हलपमेंट दिसलेले 4 नाल पडलेले खंयच्यानी जाल्यार दोतोराचें वखद बऱ्याक पडलें म्हणून येतालें न्हू. हे आमकां दोतोराचे गूण कांय दिसोंक ना. सो वील गिव चान्स टू एनिमिटी काय ना, ऑपोजिशन काय ना. बघ गान आमच्या सी वी आर ग्रास रूट डिसिजन मेकिंग बॉडीज. आमकां पावर काय ना. आमी कितें जालें सरकारा कडेन आनी आमकां इन्कमूय ना हिंगा. आमी सरकाराचे पांय धरून डेव्हलपमेंट करपाक जाय. सो असल्या परिस्थितीन ते ऑपोजिशन आनी रुलींग म्हणटा ते उपकारना. एक तो रेसोल्युशन घेतलो, त्या रेसोल्युशनाक युनेनिमस आसपाक जाय. इफ आमच्याच भितर तर कोणी ओपोज केले, it gives a wrong message to government authorities or officers out of this that this village doesn't want development. असं त्याचं वोट जाता. सो युनेनिमस जावंक जाय. ऑपोजिशन म्हणटा ते पंचायत ग्रासरूट लेवलाक हे बरोबर न्हू. सगळी सर आतां तुमी लेडीज रिजर्व तुज्या बरोबर आतां 3 जाणां लेडीज आहा, कोण जाता? आमचे भितर आमी थंय डिफरन्सीस कांय ना. आतां दोतोर थोडे आमचे हे जावन गेल्या, म्हणजे आमची तेजे रेशेतां पयले. आतां कोण पळय हे दोतोर आहा ताका ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाची, बट सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक जाय. हे कित्याक लेडीज जुकरूपत्ती येयली सांग बसयना आनी मातशी फाटीं सोंपता. आतां ह्या पडपाक लागलो फुडल्या पडलो. तर ह्या फुडें तुमच्या मदें आतां 3 जाणां आहा, थिंगा रोटेशन करतले तुमी? आमच्या भितर कोण कोण आतां पयले बी जाल्ले आहा ते आमी एडजस्ट करतले कशें कितें. बट ऑल शूड गेट ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व. कित्याक हा एक तर निवडून येयले आनी हे लेडीज रिजर्व म्हणटा ती सरकाराची बरी येवजण. ह्या आमच्या बायलांक आदी कितें जाल्लें, बायलो फकत कुजनान आनी घरचे हे म्हणटाले, तांकां एक एक्सपोजर. असो सगळ्यांक एक्सपोजर. म्हाजे अनुभव की एवरीबडी शूड गेट एन. हांवूच हे म्हणल्यार जायना. आतां 3-3.5 वर्सां आमी आमच्या पयलींच्या हेका दिली. नाव उरला तो टर्म एक कितें आसता जाणा, एक निवडून येयले उपरांत एक ड्रीम आसता की, आनी लेडीज रिजर्व म्हणजे तांकां ऑपॉर्च्युनिटी. आनी लकीली वी हॅव 4 लेडीज. सो लेट देम शो देयर हे न्हू. सगळ्यांक ऑपॉर्च्युनिटी दिवंकूच जाय. ऑपोजिशन म्हणटा ते गांवांत अजिबात चलना. करिश्मा तुका आतां हेजेर कितें आहा तुमच्या मदें आतां कोण जावंक शकता तुमच्या तिगांच्या मदें आफ्टरवर्ड्स? हेका आतां नॉलेज आतां कितलो टायम आसतलो हेका सरपंच? 15 days पासून आमचें हें जावंक जाय. आमी ते मातशे प्रयत्न करतले, कित्याक बेगीन जाता तितले आमकां कामांक. आतां आमकां आनी टायम ना. आमकां उरला फकत आतां कितें एक 1.5 वरां 2 वर्सां पासून ना. सो वी हॅव टू डेलिव्हर ना. आतां
फाटीं कितें जावंक ना पास आमी विसरपाचें आनी फुडें आतां कामाक लागपाचें. तो कितें डेव्हलपमेंट जावंक शकता ह्या पंचायतीन म्हणटा ते मेन एक्सपेक्टेशन ऑफ द विलेजेस आर प्रॉपर रोड्स, वॉटर, इलेक्ट्रिसिटी एंड सॅनिटेशन. चार गोश्टीचेर जर मातशी पंचायत खंयची पंचायत जावं पळय आमकां कितें आहा लायक आमचे एजॉयनींग पंचायत वी डोंट हॅव फंड्स. आमची सारकी पोरस्ट इन तिसवाडी म्हणटा ती दिसते की आमकां हिंगा कांयच ना. आतां व्हडले दोरशी थिंगा घे म्हणून इनकम आहा, ओल्ड गोवा घे, इवन कुमारजुआ देर आर डॉग्स इनकम आहा, साम मातियस घे, तुजे दिवार घे, रिसॉर्ट्स आहा देर इनकम आहा, हिंगा कांयच ना. आनी आमचे हाऊस टॅक्स कलेक्शन पयले जाताले ते आतां जायना बिकॉज quite a large number of people from Sanjay migrated. At least after December and month of May, we used to get enough this to carry on our panchayat activities. And तेचेर आमकां government matching grant बी येताले. बाकीचे मागीर आमचे cooperation from the MLAs, ministers and the government, मागीर ते 16 finance बी म्हणून आमचे कामां जातालीं. आतां ते ना आमकां इनकम जनरेट करपाक कांयच ना. हाऊस टॅक्सूय कलेक्शन जायना. So we have to totally depend on government. So तुझ्या माध्यमांतल्यान मागता गव्हर्मेंटा कडेन मातशें आमकां हेल्प करचें आनी कितें आमची गांवांत हे पेंडींग रोड्स आहा, ड्रेनेजी आहा, सॅनिटेशन आहा, हें मातशें फुडें व्हरपाक आमकां आदार करचो. दिस इज आवर एक्सपेक्टेशन. आमकां न्ही कांय ना, वी आर नॉट फायटींग फॉर चेअर्स. एक मोशन हेका लागून न्हू, पावराक लागून न्हू. ना आमकां तेचे पावराचें आमकां तें ना. आमकां जाय वी हॅव टू डिलिव्हर. Within these 5 years, आम्ही तो डिलिव्हर करिना, वी हॅव नो रायट टू कॉन्टेस्ट इट. आनी ते खुर्चेर पळय बसलो ना ताका न्याय दिवंक जाय. खुर्चेर बसलो आनी डिलिव्हरन्स जर जायना, मॉरली आय हॅव नो रायट टू कंटिन्यू. दिस शूड बी द मोटिव. सी इफ यू डोंट हॅव एथिक्स एंड प्रिन्सिपल्स एंड नॉट फॉलो द पंचायत जायना. मातशें तुवें चिंतपाक जाय बाबा पळय. आनी सरपंचाचें काम म्हणटा तें ऑफिसान बसप न्हू हिंगा. You have to run in all these government departments, then only you can deliver. आता धाम कोणाक पडना. Big panchayat has lot of funds, like Kollim panchayat, Old Goa panchayat, or आमचे यो मार्सेल पंचायत जावचो हांडो, they have lot of funds. कोट्यांनी तांकां इनकम आहा. सो तांकां व्हडलेशें धाम पडना. पण आमची पंचायत गरीब जाल्ले हेतून आमी सरकाराचे टोटली डिपेंडंट आमी दारां धाडावची पडटा. तांकां बाबा पुता करून आमचे हे काम फुडें व्हरचें पडटा. हे आमचें एकूच हें. आमकां तशें पॉलिटिक्स हिंगा आनी पॉलिटिक्स विकायता अशें सांगता. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी सगल्यांक 7 जाणां आमी 7 जाणांक आमी कॉन्फिडन्स म्हणजे दवरून आमी हे सगळो वार आमचो फुडें व्हरतलो. जें लिपोवप बापोवन तें कांय ना, सगल्यांक सांगून डिसिजन एकठांय घेवन आमी फुडें व्हरतले हो वार आमचो. तर हें आसचें ना की डिस्क्रिमिनेशन कांय ना. सगळें म्युच्युअल सगळ्यांचें हें जावन आमी फुडें व्हरतले. थँक्यू.